Now the news in detail. Former PWD Minister Ramakrishna Davlekar has stated that BJP will fall to single digit in Goa Assembly if there is an election in Goa. At the 2017 Assembly election itself, they would have fallen to 10 MLAs, but luckily they got 13 seats. On May 23rd, BJP's eyes will open and they will realize that they cannot go forward without MGP due to the lead which Congress will get in South Goa, Sudhin told Prime TV on Saturday. He also called on the major parties to stop defection and said there should be no provision for MLAs to merge a two-thirds faction into another party. All MLAs wanting to change parties should have to necessarily resign, Sudhin stated. We will file disqualification petition before the Speaker and the High Court against those of our MLAs who have escaped from the party at night. जी केस हायकोर्टान चलून केल्या ती केसीचो निकाल आयसर आमी रावतले त्याशिवाय आमचो डिस्क्वालिफिकेशन जे आसा आमचे आमदार जे पळून गेल्या रातचे भर रात्री दरोडा घालून गेल्या त्यांचेरूय डिस्क्वालिफिकेशन आमी घालतले त्या बद्दल तुमत ना ते केन्ना जातले हेंय आमकां खबर ना कारण स्पिकर आमचो आसा हायकोर्ट जे डिसिजन दिता ते आमकां मान्य आसतले जे थंय गेल्या ते परत निवडून येवपा खातीर उरना मोगो पक्षान जे मनीस आज पर्यंत अशें केल्ले आसा ते केन्नाच परत निवडून येवना ताजे उदाहरण इज आमचो रमाकांत खलप आनी प्रकाश मेरी हें ताजे उदाहरण आसा 2002 आनी हें खंय तरी बंद जावपाची आवश्यकता आसा. Unless all the major political parties come together and stop defection, the politics will not improve. Two-thirds of the legislature party MLAs is a small number in smaller states. Defections have to stop at all cost to make politics clean. This is the view of MGP, Sudhin told Prime TV. भारतीय जनता पक्षाक विनाशकाले विपरीत बुद्धी सुचली आणि हे सगळे झाले तांकां मगो पक्ष हे कितें हे आतां दिसून येतले साऊथ गोवा सीट आणि नॉर्थ गोवा सीट काही मतदारसंघ जे मगो पक्षाचो दबाव आसा त्या मतदारसंघात जी लीड मेळटली काँग्रेसीन ताचे वयल्यान एक सिद्ध जातले की मगो पक्ष असल्या शिवाय भारतीय जनता पक्ष मुखार वचूं शकना. आनी दुसरी गजाल जेन्ना तांणी जे डिसिजन घेतले हे डिसिजन तांचे योग्य ना हे लोकांनी तांकां दाखोवन दिल्ले आसा 23 तारखे पर्यंत आमी रावया ताजो निकाल आयले नंतर तांचे सगळ्यांचे राजकारण्याचे सगळ्यांचे दोळे उगडटले जशें हांव फाटले फावटी म्हणटालो की ते 21 वयल्यान 2 फिगर 10 आसपास येताय एका फिगराचेर पावता पूण चुकून ते 13 जाले हाजे फुडें जर परत इलेक्शन जालीं जाल्यार भारतीय जनता पक्ष वील गो डावन टू सिंगल फिगर. शिरोडा मतदारसंघान कितें 2002 पक्षांतर करचें न्हय आमदार एका पक्षांतल्यान दुसऱ्या पक्षांत वचचे न्हय म्हणून त्या वेळार पत्रकां काडले एडवर्टायजमेंट दिले पक्ष संघटना मजबूत करता खातीर इलेक्शन कमिशनान पत्र बरयलें आनी त्या नंतर 2003 इलेक्शन कमिशनान एक्ट एमेंड केलो आनी हो एक्ट एमेंड करून सुद्दां आज परत तीच परिस्थिती आयल्या आयाराम गायाराम ही परिस्थिती गोंयांत बंद जावपाक जाय तेन्नाच राजकारण सुदारतलें. आनी म्हाका दिसता हे मोठे जे पक्ष आसा आनी जे भारतातले लिडर आसा काँग्रेसचे आसूं किंवा भारतीय जनता पक्ष आसूं अमित शाह जी आसूं नरेंद्र मोदी आसूं आनी सगळ्यांनी जे शरदजी पवार आसूं किंवा शिवसेनेचे लिडर आसूं बाकीचे मोठे पक्षांचे लिडर आसूं यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवन हें काम करपाची आवश्यकता आसा ज्याका कोणाक पक्ष सोडपाक जाय ताणें रिजिग्नेशन दिवचें आनी वचचें मागीर तें 2 आसूं 3 आसूं 2/3 बी करून दवरतना कारण जे बारीक राज्य आसा तातूंत ते इजिली 2/3 जाता 1/3 जाता आनी त्या खातीर हें खंय तरी बंद जावपाक जाय राजकारण हें स्वच्छ आसपाक जाय आनी तो प्रयत्न मगो पक्षाचो आसा आनी मगो पक्षान हेतूंत इनिशिएटीव घेतल्या आनी त्या खातीरूच हें जें इलेक्शन आज काल पळय जाली Congress will get an unprecedented lead in Ponda constituency due to support from MGP, Sudhin said. Refusing to put a figure on the lead, he said wait and watch on 23rd May. We had to support the better party, Sudhin said. He also said that MGP will win the Shiroda seat with about 3,000 votes margin.
लोकसभेकय तुम्ही सपोर्ट केला असा सो लोकसभे आमचा सपोर्ट करचो पडलो आणि मोठ्या मनान आमकां मन कुशीन दवरून मोठें मन कुशीन दवरून आमकां काँग्रेसीक सपोर्ट केलो कारण शेवट खंयचो पक्ष बरो टिको हें म्हजें कर्तव्य आसा. आमचे काही जे काउन्सिलर आसा किंवां आमचे पंच आसा ते आमचे पासून दुरावले पूण तातूंत कांय फरक पडलो ना आमकां. ह्या फावटी साउथ गोवा सीट आसा तातूंत मोठे फरकान काँग्रेस पक्ष जिखतलो कारण मोगो पक्ष फोंडा तालुक्यांत एक इतिहास निर्माण करतलो आनी हो इतिहास तुमकां दिसतलो. कितली लिडरशीप ताजेर कांय उलयना. हो इतिहास तुमकां 23 तारखेक दिसतलो. आमकां विनींग टार्गेट आसा. लोकांचो जो लोक जे उलयता ताजे वयल्यान एक सिद्ध जाता आमी क्लीन मेजॉरिटी आमी शिरोडा सीट. तीन प्लस फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.